कुचेले वाठारांतल्या झऱ्याची अवतिकाय जाल्ली देखून थळाव्या लोकांनी गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान झरो नितळ करपाची मागणी केली। उपरांत थळावो आमदार जोशुआ डिसोजा हांणी कुचेले झऱ्याची पळोवणी केली आनी बेगोबेग झरो दुरुस्त करून दिवपाचें आश्वासन दिलें। शुक्रारा कुचेले वाठारांतलो झरो दुरुस्त केले उपरांत थळाव्या लोकांनी गोमंतक टीव्हीचे उपकार मानले। झर बीन कितें आसा तें प्रिजर्व करपाची खरी गरज आसा। आज म्हापसा म्युनिसिपालिटी कडेन जेन्ना आमी केल्ले आसले तेन्ना वेगवेगळ्या पद्दतीन म्हणटा उपाय योजना करून हे गोष्टी करपाकूच जाय आनी म्हाका दिसता चवथीच्या निमतान तर जाता ते कंपल्शन म्हणून जावन पडलेले आसता, पण म्हाका दिसता ह्या वाटी आमी मुद्दाम तेचे विचार करून आनी एक म्हणटा तशें एक पेज घेवन ह्या गोष्टीचे आमी विचार केल्लो आसा की अशी झर बीन जे आसा आनी जे दूषित जाल्ले आसा ते साफ करप तितलेच म्हत्वाचें आसा आनी त्या पद्दतीन आमी सगळी आमची म्हणटा तशें टीम हेंच्यांनी हेचेर करून जे कितें उपाय योजना केल्ली आसा आमच्या वांगडा इंजिनियर ह्या भागांतले जे इन्चार्ज आसा संगीता ती हांगासर आसा आनी जशे कावन्सिलर बाकीचे आसा सद्या हांगासर ना, पण जे आतां आमी सुपरविजन करपाक येयल्ले आसा तेंचें काम चालू आसा आनी जायता त्या पद्दतीन तुमी पळयलां जाल्यार भरपूर हांगासर हे करून हांगासर दूषित मटेरियल तशें काडलेलें आसा आनी अशें जावंक जाय आनी सुचयल्या बद्दल तुमकांय बरें मागता, कित्याक जो पर्यंत अशे सुचोवणी आसता लोकांचे तुमचे सारकेल्यांचे सजेशन्स मेळना तो पर्यंत गोष्टी घडाय बी ना आनी शेवटी इज अ टीम वर्क आनी म्हाका दिसता फक्त चवथीच्याच निमतान ना, अदरवायज ऑल्सो वी वील कीप अ वॉच दॅट रेग्युलरली इट वील बी डन। खूप दिसांनी क्लीन जालें, खूप निवळ जालें हें आनी आतां हें मिशीन येयलें इतकें चवथीच्यान क्लीन करी आनी आतां खूब क्लीन जालें मिशीन साफ जालें, खूब बरें जालें तुमचें मनशाचें हें जालें बरें अशें फुडें जावपाचें की फुडें दर वर्सा।